ओके प्रतीक्षा तुम्ही आताच विरेश बोरकाराक मेळोन येयले कितें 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 म्हूण सांगलां तुमकां? आता जाले गेले 4 दिसा वयर जाले आमदार ऑनरेबल विरेश बोरकर हांगा उपोशणाक बसलेले आसा आपल्यो मागण्यो घेवन. सो तेंची एक विचारपूस करपाक खबर घेवपाक म्हणून आमी आयिल्ली. तेजे आतां करंट कंडिशन मातशें विकूच आसा कित्याक कांयच इनटेक तेंच्यांनी केल्लेलो ना. पण एक प्रेशर आनी मातशें शुगर मेंटेन नॉर्मल लेवलाचेर उरपा पुरती तितलें उदक कंज्यूम करतात ते. डॉक्टरांनी तांकां सांगलां डिहायड्रेशनान गेला सो उदक खूब कंज्यूम करपाक जाय म्हणून आनी इलेक्ट्रॉल घालूनय घे म्हणून सांगलां. पण तेंचो एक डिसिजन आसा की आपूण मातशें उदक सीक करून एक इनडेफिनेट हंगर स्ट्रायक तेंची डिमांड्स आनी मागण्यो एक एक्सेप्ट जायसर ते हांगा बसतले अशें तेंच्यांनी आमकां सांगलें आनी कळयलें. तशेंच आमचो काँग्रेस पक्ष हो तेंच्या बरोबर आसा उदर. आमी आमचो तेंको दिवपाक तेका आयिल्ले आनी सांगलेलें आसा की ह्या तुजे जे फायट अगेन्स्ट द करप्शन ऑर अगेन्स्ट द डिस्ट्रक्शन दॅट इज हॅपनिंग इन गोवा त्या एक तेंच्या लढ्या आमी सुद्दां एक साथीदार म्हणून तेंच्या बरोबर उबे आसात. करंट जे चल्लां आनी ज्या तरेन तांकां मॅन हँडल केलें हेजो आमी कंप्लीट निशेध करता. एक आमदार न्हू एक सामान्य नागरिकाक सुद्दां आंदोलन करपाचें आनी एक पिसफूल प्रोटेस्ट ते करताले फक्त बसून आसलेले. एक सामान्य नागरिकाक सुद्दां असो केन्ना ट्रिटमेंट मेळोंक जायना जो हेंच्यांनी आमदाराक दिल्लो आसा. आमदार म्हणून तेजेय कितें रायट्स आसता तांकां विथ ऑनर आनी डिग्निटी तेंच्या बरोबर ट्रिटमेंट दिवपाची आसता. आनी ज्या तरेन तांकां त्या दिसा ओडून भरभरट अशें पायरे वयल्यान हाडले ते कंप्लिटली अनएक्सेप्टेबल आसा. आय थिंक इन अ डेमोक्रेसी लायक इंडिया अशें एका आमदारा बरोबर जावंक जायना आनी घडूंक जायना. सो जे त्या दिसा घडलां तेजे आमी कंप्लीट निशेध करता. आनी विश्वजीत राणे बद्दल एक तुमी आतां विचारतात म्हणूनच सांगता की मोठी मोठी धमकी दिता. 45,000 लोक आमी हाडटले. हांव कितें म्हणटा हाडून दाखोवपाचें तेंच्यांनी आनी तेंच्यांनी तांकां एक ओपन चॅलेंज करता हांव विश्वजीत राणेंक आयज तुमच्या माध्यमांतसून की तेंच्यांनी हांगा गोंयकारां बरोबर डिबेट करपाक येवचें. डिबेट करचें की ते जे म्हणटात आपूण गोंयच्या डेव्हलपमेंटा खातीर 39A हाडला तेंच्यांनी डिबेट करून दाखोवपाचें की आजून पर्यंत ह्या 39Aचो गोंयकारांक आनी गोंयाक कितें फायदो जाला तो. आनी आमी डिबेटान सांगता की आजून पर्यंत कितलें नुकसान जालां गोंयकारांचें आनी गोंयचें अशें तांकां मांडपाक तांकां हें चॅलेंज एक्सेप्ट करपाक रेडी आसात ते जाल्यार तेंच्यांनी हांगा येवपाचें आनी उलोवपाचें आनी सांगपाचें की बाबा 39A सेक्शन गोंया खातीर आजून कितलो बेनिफिशियल कितें डेव्हलपमेंट तेंच्यांनी केलां आनी हितून गोंयकारांक कितें फायदो जाल्लो आसा. असले सगळी उतरां बेश्टी उलोवन आनी ते म्हणटा डेकोरम मेंटेन करूंक जाय. फ्लोर ऑफ द हावजार डिस्कस जावंक जाय म्हणटात ते बिलां आनी अमेंडमेंट्स जाल्यार फ्लोर ऑफ द हावजार तुमी व्हिडियो वचून पळया. जेन्ना ओपोजिशन सगळे लिडर्स ओपोज करताले बिलाक तरी आसतना तेंच्यांनी ते पास करून घेतला. आनी फ्लोर ऑफ द हावजान हांकां कितें प्रश्न विचारले विश्वजीत राणेंक जाल्यार ते म्हणटा ए तूं बस रे तूं हांगा यो तुका आमी BJPन व्हरता तूं थंय कित्याक उठला तूं म्हजो फ्रेंड. आनी ते घाणेरडे कसले एक्शन करून दाखयतात आनी माय फूट बी असले बी उतरां म्हणटा जाल्यार फ्लोर ऑफ द हावज तेन्ना कित्याक डेकोरम हे CM पळयना आनी स्पिकर पळयना. फ्लोर ऑफ द हावजान सुद्दां तुमी खंयचे प्रश्न मांडटात इश्यूज रेज करपाक आनी सोल्युशनां काडपाक असेंब्लीन सेशनां जाता. इश्यूज रेज करता तेन्ना हे उत्तरां दिवंक सोदना आनी फक्त ए तूं बस तूं उठ माय फूट असली लँग्वेज वापरता. सो तेन्ना मागीर हे असले स्टेप घेवचेच पडटा. आयज जे विरेश बोरकरान केलां हांगा तेका खऱ्यांनी धन्य मानपाचें. खूब गट्स आनी खूब एक करेज लागता अशें उपोशणाक बसपाक. तेच्या बरोबर आमी आसा आनी तेजो लढो जो पर्यंत आसा गोंयकारांचो लढो आसा ह्यो सो तेच्या बरोबर आमी ठामपणे उबी रावतली. प्रतीक्षा काल तें कितें जालां आनी जे लोक वचोन विश्वजीत बोंगल्या भायर जे बसले तर तुमी ताका हें करता सपोर्ट करता जें कितें जावपाकूच जाय आसलें कित्याक लागून हो तर आयकोना म्हणटा तुमी म्हणटा एसेंब्लीन तर आयकोना जाल्यार ताका अशेंच आयकोंक करचें पडटा. आनी तुमी म्हाका सांगा लोक आपूण मार्च करून वयता कित्याक हांगा 3 दीस जाल्ले काल उपोशणाक बसला. CMाचे कोण डेलिगेशन कोण तरी येवन ताका हांगा मेळोन गेले. CMन काल स्टेटमेंट दिला रातचो मागीर विरेशाक कितें डिस्कशन आसा ते आपल्याक येवन मेळोन करुनी. हांव कितें म्हणटा हे कसलो एटिट्यूड
तुम्ही प्रजाबरोबर एक कार्यकर्ते आणि त्यांच्या बरोबर त्यांचे काम करणारे गव्हर्मेंट सर्वंट अशें वागूंक जाय. तुम्ही राजा कशें बसला आनी व्हडले व्हडले घोशणा दिता, विरेशाक येवन म्हाका मेळोनी, कितें आसा तें डिस्कस करूनी. तो हांगा उपोशणाक बसला, ताका उठपाची ताकद ना जाल्यार तेंचे एज चीफ मिनिस्टर, एज होम मिनिस्टर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता, जबाबदारी की तेंच्यांनी हांगा येवन ताका मेळपाचें आनी तेजी खबर घेवपाची, विचारपूस करपाची. बाबा कितें आसा तुजे मागणें सांग. ते आसतना ते डिमांड करता आपल्याक येवन मेळपाचें. कितें एका स्ट्रेचरार घालून आतां CMच्या ऑफिसान व्हरपाचें. आणि तशें जेन्ना तुमी आयकना, हांगा सुद्दां तुमी आयकना आझाद मैदानार, तेन्ना रायट आसा प्रोटेस्ट करपाक. ते TCP मंत्रीच्या घरा कडेन गेले. म्हाका जाल्यार भितर कितेंच रॉंग दिसना. एंड दे डीड पीसफूल प्रोटेस्ट, दे डिडंट हार्म एनीबडी, डिडंट डिस्ट्रॉय प्रॉपर्टीज. बाबा बंगल्यार वचून तेजें आंदोलन करून घर फोडलें, फॅमिलीक डॅमेज केलें, तशें कांय करूंक ना. जेन्ना मागण्यो आयकच ना, कशें ना कशें तरी वी हॅव टू मेक इट हर्ट टू पीपल. And I think in this Andolan, every Goan is with Viresh Borkar and every Goan is there here to protect Goa. नाल्या उरलेले आमकां एक सुद्दां म्हाका दिसता जमिनीचो कुडको उरचो ना आमच्या फुडल्या पिळगेक. TCP मिनिस्टरान म्हटलें की 45,000 लोक हाडटले. काल 70चे लोक हांगा आशिल्ले सपोर्टान, आनी तांणी म्हटलें की तांची मिटींग आशिल्ली तितून 50 लोक पावले ना म्हणून. दुसरे वटेन हांगा येवपाच्यो 11 बसी आडयल्यो. सो हाजेर तुमकां कितें म्हणपाचें आसा? हय, सो हितून कळटा की हे जे सरकार आसा ते लोकांचें सरकार नाच. हे गोंयकार विरोधी सरकार आसा. हे हुकुमशाहीचें सरकार आसा. जर CMन काल म्हटलां तेंच्यांनी बरें आंदोलन पीसफूल करपाचें आझाद मैदानार, जाल्यार बसी कित्याक आडयल्यो? आनी कोणी तांकां सगळ्या पुलिसांक दिले नोटीस की ऑर्डर दिली की बसी आडया म्हणून? खुबशे कुंकळेचे आमचे लिडर ऑफ ऑपोजिशनाच्यो बसी आडयल्यो, चिंबेलचे येतात त्यो बसी आडयल्यो, खुबश्यो बसी आडयल्यो. तशें जेन्ना तुमी करतले, 70चो जो ह्यो म्हणटा पळय विश्वजीत राणे की आपूण 45,000 लोक हाडटा, चॅलेंज करता हाडून दाखोवचें. आनी तेन्ना डेकोरम मेंटेन जातलो. तो म्हणटा, तो धमकी दिता एक्चुअली की 45,000 लोक आपूण हाडून पणजे बंद उडोवन दाखयतलो. CMन आपल्याक परमिशन दिवप. CM कशी ताका परमिशन दिता तीच पळोवया न्हू. तेन्ना डेकोरम मेंटेन जातो, तेन्ना लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन जातले. कसली धमकी दिता आनी ह्या धमकेक अशे लोक आमी भितरले गोंयकार हाडून ताका 45,000 आमी दाखयता आमी कितले जाण आसात ते. बसी तुमी आडयतले आनी मागीर तुमी म्हणटले आतां तो कशी बसी हाडटलो हांगा 45,000 लोकांची. सो आय डोंट थिंक हे सगळें कितें आसा जाणां प्रेशर टॅक्टिक्स की आपूण धमकी दितलो आनी सगळे हांगचे भितरले. पण गोंयकार आतां एकदां उठला पळय तो आनी भिवपाक आनी ओगी रावपाक उठूंक ना. सगळे गोंयकार ह्या 39A स्क्रॅप करपाच्या ह्या मुद्द्या बरोबर ठामपणी उबो आसा. 45,000 म्हणलेले तेणें, पूण आमी पयलें कितें लोक येवना, पुलीस फुडें रावले. तर हेजेर कितें दिसता? जेन्ना पळय कितें आसता व्हडलें कितें आंदोलन जावपाचें आसता, पुलिसांक फुडें काडटा आनी वयता थंयसर ते ट्राय करताले की ब्लॉक करपाक, पूण लोकांनी तांकां आउटस्मार्ट केलें. हय, तें जालें. पण कितें आसता, पुलिसांकूय थोडे रुल्स एंड रेग्युलेशन आसतातूच. इतलो व्हडलो जेन्ना क्रावड गॅदर जाता, देर इज पॉसिबिलिटी की कितें बाबा मारामारी कितें जावपाचे खातीर ओके पुलीस फोर्स आसता. बट आय एम ग्रेटफूल, थँकफूल की पुलिसांनी लाठी चार्ज करूंक ना आनी कितें करूंक ना. तांकां कळ्ळें गोवाची गोंयकारांची इमोशन आनी भावना कितें आसा ती. तांकां ऑर्डर येवंकूय शकता आसली, पण तशी येवंक ना आनी येयली काय खबर ना आमकां. बट एटलिस्ट पीपल आउटस्मार्टेड पुलीस हियर. आनी नॉट जस्ट दॅट, सगळे व्हिडियोनी दिसताले का पुलीस जेन्ना आडयताले गोंयकार आमचे सगळे भाव भयण्यो सांगताले तांकां, अरे तुमी आमकां कित्याक आडयता? आमी कितें विरोधी आसा, आमी कितें टेररिस्ट आसा, आमी कितें क्रिमिनल आसा? आमी आमचे मागण्यो मागपा खातीर वयता. आनी तशें पुलीस फोर्स तेंच्यांनी धाडली, ही जे एवरी टायम ते धाडटात. पण आय थिंक बियॉन्ड दॅट वी आर फॉर्च्युनेट की कितें कसलो हादसो जावंक ना आनी मोर पीपल वर नॉट हार्मड ऑर इंजर्ड. बट ही स्ट्रॅटजी आसा हुकुमशाहीची. जेन्ना CM आनी येता म्हणचे पडले TCP मिनिस्टरूय भिता, तेन्ना ते पुलिसांक फुडें करतात आनी आपल्या फुडें तांकां ऑर्डरी सोडटात की अशें करा तशें करा. पुलिसांनी काल काय करूंक ना, पण ज्या तरेन विरेश बोरकर आमचो आमदार आसा ताका जसो ओडून हाडला, त्या पुलिसांचेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावकूच जाय. तांकां रस्टिकेट आनी सस्पेंड करूंक जाय. आय डोंट थिंक दे डिजर्व टू बी इन द पुलीस फोर्स इफ दे कॅन ट्रीट अ इलेक्टेड MLA इन दीस मॅनर. आमी घरांतल्या कामगारांक आनी कुत्र्याक सुद्दां अशें ट्रिटमेंट दिवचें ना जशें तेंच्यांनी आमदारा बरोबर केलें. सो तेजो निशेध आमी करता.
तर तुम्ही काँग्रेस महिलाची मुख्य आहा आनी तुम्ही पळयलां आसतलें ज्यो बायलो आहा त्यो फुडें आहा ह्या ह्या आंदोलनात आंदोलनात आनी तशेंच आमी पळयता की ती रस्त्यार बसता वतान जाल्यार वतान बसलीं दोवान जाल्यार दोवान बसलीं तर हें सरकार महिलेच्या बाबतीन खूब कितें उलयता पूण जेन्ना महिला ह्यो रस्त्यार येता तेंची मागणी आयकना जाल्यार तुमी कशें कितें पळयता? सो हांगाय आमी पयले आनी चिंबेलकारांचोय जो प्रोटेस्ट आंदोलन आसलो तो महिलेनी एक मुख्य भुमिका भितर घेतलेली आनी जशें चिंबेलकारांचो प्रोटेस्ट आनी आंदोलन सक्सेसफूल जाल्लें म्हाका खात्री आसा हांगा जी महिला बसला ती पळोवन की हें आंदोलन एक सक्सेसफूल आनी यशस्वी जातलें जेन्ना तेन्ना बायलां फुडें सरता क्रांती घडूंकूच जाय आनी तशें आसतना जे सरकार आयज तुमी पळयलां सेमाचें स्टेटमेंट आयलां आमी इतले कोटी दितात गृह आधार स्कीम हे स्कीम कितें आसा हे फक्त आतां इलेक्शन जावपाचें आसा फोंड्या बायपोल जावपाचें आसा असलें म्हणून ते स्किमी काडटा आनी सांगता बायलांक आमी खूब कितें सेल्फ हेल्प ग्रुपांक बी प्रमोट करता पण ही तेंची फक्त एक स्ट्रॅटजी महिलेक एक वोट बँक म्हणून तेंच्यांनी केल्लें आसा पण महिलेंची जी म्हणजे तांकां जे डिग्निटी तेंची रिस्पेक्ट मेंटेन करूंक जाय तांकां कार्यरत करपाक तांकां एम्प्लॉयमेंट दिवपाक जनरेट करपाक आयज कितें केलां सीएम सांगचें तेंच्यांनी दाखोवन की खंयच्या महिलेक तेंच्यांनी फुडें हाडला तुमी फक्त महिलेक खंयचे तुमचे हे फेस्टिवल ते फेस्टिवल कसले प्रोग्राम तितून डान्स आनी तसले कार्यक्रम करपाक महिलेंचो वापर करता खंय लिडरशीप दिला तेंच्यांनी आयज तेंच्या फूल पॅनलान नाल्यार कॅबिनेटान 3 महिला आसात कोणाक तरी एकट्याक आमदारकी तेंच्यांनी मिनिस्ट्री दिला सांगा तुमी महिलेंक खंय फुडें काडटात ते केन्ना कसलो मोर्चा आसता तेन्ना तेंच्या बायलांक आनी त्या दिसा युथान आयिल्ले तेंच्या हांगा बोवाळ करपाक आमच्या काँग्रेस ऑफिसाच्या फुड्यान खंय आसात ते यूथ आयज तुमी कसले मुद्दे घेवन रस्त्यार येता आनी व्हडलें आंदोलन म्हणून दाखयता लोकांचे मुद्दे हांगा आसात पळय आतां करंट गोंयकारांचे मुद्दे ते घेवन तेंच्यांनी आयज येवंक जाय तांकां विचारूंक सोदता हांव तुमी इतले जर भाजपा युवा मोर्चा आनी महिला मोर्चाची तुमी इतली म्हणटात आमी लोकां खातीर वावरता केन्नाच दिसना तुमी लोकांचे प्रश्न घेतात ते आयज आसूंक जाय आसली ह्या महिलें बरोबर बसलेली आनी सपोर्ट केल्ले सो हे भाजप सरकार परत एक फटींगपणाचें सरकार आसा आनी सीएम आसा तो 1 नंबर फटींग आसा असले व्हडली स्किम्स ते काडटा फक्त इलेक्शनाच्या पयलीं आनी सांगता आमी इतले कोटी मोडले तितले कोटी मोडले इट इज जस्ट टू सिम्पली इन्फ्लुअन्स पिपल्स मायंडसेट बट इन रियलिटी एकदा निवडून येले ते फुडलीं 5 वर्सां हे ते महिलांक न्हू कोणाकूच कसलेच रिस्पेक्ट डिग्निटी दिना आनी केन्ना पळय पासून ना गोंयच्या लिबरेशनान आमी पळयलें जायत्यो महिलांनी सहभाग दिलो आनी तशेंच आतां आमी म्हणटा हें सेकंड लिबरेशन ऑफ गोवा म्हणून आनी महिला आतां म्हाका दिसता चड फुडें आहा दादल्यांक चड फुडें आहा तो दिसता 2027 आमकां मेवतलें लिबरेशन येस आय थिंक जशें हांवें तुमकां म्हटलें जेन्ना एक महिला एकठांय जाता तेन्ना क्रांती घडूंकूच जाय हें आमच्या इतिहासान बरयल्लें आसा सो चिंबेलकारांचो प्रोटेस्ट आमी पळयलो कितलो सक्सेसफूल जालो महिला थंय रावली 30 दिसां वयर महिला थंय बसून रावली तशेंच आतां महिला बरोबर आसा आनी खात्री आसा एक क्रांती घडून 2027 बदल हो जातलो आनी तितून मुख्य भुमिका महिलांचीच आसतली मुख्य रोल हे सरकार उडोवपाक महिलांचेच आसतले थँक्यू देव बरें करूं.